ही पायपलायन फुटिल्ली खबर आशिल्ली, पूण हे पळय शिमिटा पिशवी घालून धापून दवरिल्ली। ही शिमिटा पिशवी म्हळ्यार कोणाक कळची न्ही, पूण जेन्ना हांगच्यान वता तेन्ना व्हडलो आवाज येता। कसलो आवाज येता म्हूण पळयत जाल्यार पायपलायन लिकेज आसा। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक पंचायती मुखारूच ही पायपलायन वॉटर सप्लाय PWDची लिकेज जाता। कितलेशे म्हयने जाले पळोवपाक शकता आवाज येता आनी पळय, पूण हांगा कंप्लेंट करून सुद्दां अजून म्हळ्यार हांगा ऑथॉरिटी कोण पावली ना म्हूण लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। गीम जावं पावस जावं लोकांक उदक मेळना। गिमान म्हणटात डॅमान उदक कमी आसा आनी पावसान म्हणटात डॅमाक उदक फुल्ल आसा। जाल्यार अशें करून जर सगळे कडेन व्हांवत रावलें जाल्यार जातलें कशें काय म्हूण मोठो प्रश्न। ही पायपलायन फुटिल्ली खबर आशिल्ली, पूण हे पळय शिमिटा पिशवी घालून धापून दवरिल्ली। ही शिमिटा पिशवी म्हळ्यार कोणाक कळची न्ही, पूण जेन्ना हांगच्यान वता तेन्ना व्हडलो आवाज येता। कसलो आवाज येता म्हूण पळयत जाल्यार पायपलायन लिकेज आसा आनी शिमिटा पिशवी आनी फातर घालून बांदून दवरल्या। कितलें बांदून दवरलें म्हूण तें वयर सरपाचें प्रकरण वयर सरतात आनी अशीच प्रकार हांगा घडला। आवाज कित्याक येता म्हूण पळयत जाल्यार शिमिटान बांदून दवरिल्लें हें सगळें वयर सरलां आनी हे पळय सगळ्या रस्त्यार उदक आनी हाका लागून उदकाचो प्रेशर कमी जाल्ल्यान लोकांक नळा उदक येना असो लोकांनी गंभीर आरोप केला। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायती मुखार ही उदकाची लायन PWD उदकाची लायन गेल्ली आनी ही लायन पळय हांगा फुटल्या आनी हांगा सिमिटाची पिशवी घाल्या आनी पळय हो फातर दवरला। कारण फुटल्या ती कोणाक कळची न्ही म्हूण, पूण जेन्ना हांव हांगच्यान वतालो तेन्ना मोठ्या प्रमाणात आवाज येता म्हूण हांगा पळयलें जाल्यार उदकाची पायपलायन फुटल्या आनी स्थानिकान सांगिल्ल्या प्रमाणे खंय ही पायपलायन फुटल्या 1.5 ते 2 म्हयने जाले आनी ही शिमिटा पिशवी घालून धापून दवरल्या म्हूण। आयज कितें जालां की आयज लोलये गांवांत उदक येता 2 दिसांनी किंवा 3 दिसांनी आनी तातूंत भितर 1 ते 1.5 वर उदक येता आनी काही वयले एरिया आसा त्या लोकांक उदक सुद्दां मेळना। आनीक तरी आसतना खूब कडेन पायप फुटिल्ल्या कारणान प्रेशर जो आसा तो प्रेशर कमी जाल्ल्यान नळाक उदक येना आनी लोकांचे हाल बेहाल जातात। पूण तरी आसतना आमचे कॉन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ही खंय गळय धापून आसा म्हूण लोक प्रश्न करतात। त्याच बरोबर काही PWDच्या स्टाफान हांगा शिमिटाची पिशवी घालून ताचे वयल्यान फातर बांदून दवरलो। खरें म्हणटा जाल्यार तर ताणें जर इल्लीशी पायपलायन फुटल्या ती तुमकां दाखयता मुद्दम पळय इल्ली पायपलायन फुटल्या आनी ती जर त्या टायमार जॉयंट मारिल्लो सपोज जाल्यार इतलें उदक वेस्ट जायनाशिल्लें। पूण आयज काल कोणाक पडिल्लें ना। काम करनाका म्हयन्याच्या 30 तारखेक पगार रेडी उरता। ताका लागून आतां लोक मागतात सरकारा कडेन की जे कामचुकार लोक आसात, जे लोक कामां येनात, जे लोक कामां येनासतना पगार घेतात तांचेर कडक कारवाई करची आनी लोकांक राहत दिवची। आनी हांचेर जर कडक कारवाई करत जाल्यारूच आमचें गोंय खंय तरी सुदारतलें। नाल्यार तूं यो काम करनाका, कामां येनाका, पगार जर सारको दीत जाल्यार हे लोक कामाक अशेंच धडी मारतले काय कितें म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात। त्याच बरोबर लोक मागतात की हांचेर सरकारान कडक वॉच धरची आनी लोकांक राहत दिवची। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।